देवाचे मन कळय देवाची वेगळी सोर्या वेता कुशाल काय संतोष म्हाका दितल्यान देवाशी विश्वास दवरून हांव वेता देवाशी हांव वेता. सगल्यांक तुमकां देव बरो दीस जावं येता. तुका आवडेतो. बाबाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवीन आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. प्रतीच्या भावणीनो, आयचो नियाळ जातलो देवाचो सोंत सांडे हो तिसरो मानामेंत आमी सांबाळूंक जाय हाचेर आमी नियाळ करता. सायबीण मांय देवाक पयलो वयलो जागो दिलो आनी ह्यो सुमूर्तीचो ह्यो पयलो कायदो सगळ्या तुज्या काळजान, सगळ्या तुज्या बळान, सगळे तुजे शक्तीन तुज्या दुनिया देवाचो तुवें मोग करचो हें तिणें केलें आनी आमकां तिणें देख दिली की आमी करूंक आनी दर दिसा पवित्रायेन वाडूंक आमकां आदार दी म्हणून ह्या मिसाच्या बलिदानान सायबीण मांयक फुडें घालून आदार मागुया. आनी ही आमची भेट देवाक मानता तसली जावंक देवाचो सोंत आमी कसो सांबाळला गाय, हो मानामेंत कसो सांबाळला गाय, देवाक फावो तो वेळ दिवन मिसान बरे तरेन वांटो घेवंक, आयताराची बऱ्यो करण्यो करून हो सोंत आमी पवित्र केला गाय, वो आमी फावो ते परी तो सांबाळूंक ना. तर ह्या वेळार सगळे आमच्या पातकांची दूख धरून त्याच देवा लागीं बोगसणें मागुया. दूख धरून म्हणुया, हांव पातकी सोर पदवेदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गिन्याय सारून सांगता. मनान चिंतून तनान उच्चारून वायट धारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान. ओमचो अपराध, ओमचो अपराध, ओमचो उदोपराध. ह्या बसत बागेवन सदांच सांकवार मरये सगळ्यांक देरुथा आनी भोगता. आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर पदवेदार देव आमची काकलूत करून आनी आमची पातकां मोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूंक. आमेन. सोम्या काकुतकोर, सोम्या काकलुतकोर, क्रिस्ता काकुतकोर, क्रिस्ता काकलुतकोर, सोम्या काकुतकोर. सोम्या काकलुतकोर. प्रार्थुया. ओगेपणान तुमच्यो गरजो आनी तुमची मागणी देवा मुखार दवरात. हे दिनवासनीची भेट देवान फावो केल्ल्या सगळ्या उपकारां खातीर देवाक दिनवासता. कॉझमी आनी रेमी पेरेरा आनी फामील, तशेंच सावियो आनी सिल्रॉय आल्बुखेर हांची फामील, तांचे पासत आमी मागता. सायबीण मांयचे मजतीन बाबाचो आशिर्वाद आनी कुडी आत्म्याची देणी तांकां फावो जावंक मागुया. सोर पदवेदारा आनी सासणाच्या देवा, आमचो भावार्थ बोरवांचो आनी मोग सोडय आनी तुवें बासायलां तें जोडूंक आमकां फावो जावच्याक तूं फरमायताय ताचो मोग करूंक आमची काळजां पेटय. हें आमी मागता आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुजे सगळे पवित्र आत्म्याचे एकपणान जियेता, राजवत चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन. बागयोत पावलून एफेसकारांक बरयलेले चिटी वयले वाचप. भाव भयणांनो, एकामेका थंय दोयाळ आनी काकलूटवून जायात. क्रिस्ता सोवे देवान तुमकां बोगशिलीन तेच भाशेन तुमी एकामेकाक बोगसात. जशें क्रिस्तान आमचो मोग केलो आनी आमचे खातीर दोमदोमीत परमोळाचे देणे आनी योद्न कसो आपणाचेच देवाक समर्पण केलें, तशें तुमी देवाच्या आपुरबायेची भुरगीं देखून ताची देख घेयात आनी मोगान जियात. कामचाराची, पडजडपणाची
आनी आपस्वार्थाची सावळी पर्यंत तुमचे मदें आसूं नये, कित्याक असल्यो वस्तू पवित्र केल्ल्यांक सोबनांत. गाळी फोटी, पिसाट उतरां, न्हय म्हूण मस्कऱ्यो, केश्टायो तुमचे मदें आसची न्हय. हें सगळें तुमकां सोबना. ताचे बदलेक आर्गां दियात. हें मात मनान दवरात की कामसाऱ्यांक, पोजड्यांक आनी आपस्वार्थ्यांक म्हणजे कुड्डे देवाच्या भोजप्यांक क्रिस्ताच्या आनी देवाच्या राज्यान दायज वांटो ना. पिसाट वादां वरी तुमी फसोना जावंक चोत्राय घेयात. ह्याच वस्तूंक लागून देवाचेर कोलपतात, तांचेर ताचो राग देंवता. असल्या मनशाच्या बागा तुमी पडूं नाकात. एका काळार तुमी काळोख आसल्यात, पूण आतां सोम्या सोवें तुमी उजवाड जाल्यान, तर उजवाडाची भुरगीं कशीं जियात. देवाचें उतोरें. देवाचे व्हड उपकार. तुमचो जबाब. देवाची मोगाची भुरगीं कशीं ताची देख घेवया म्हणया. देवाची मोगाची भुरगीं कशी ताचीच देख घेवया. जो मनीस नोश्ट्याची बूद घेवन चलना वो पातक्याच्या मार्गार भोंवना आनी अडचणी मनशां सांगाता बसना, तो खरोच बागी. सर्वेस्पराचे उपदेशाचेर ताचो सोतोस दीस रात ताचे नेम तो मनान नियाळीत आसा. जबाब. देवाची मोगाची भुरगीं कशी ताचीच देख घेवया. वावत्या वाळाचे देगेक लायल्या रुखाक काळा प्रमाणे जातात फळां आनी कदींच बावून पडनात ताची पानां. असल्या रुखा वरी तो मनीस सगल्यो ताच्यो कन्यो सुफळ. जबाब. देवाची मोगाची भुरगीं कशी ताचीच देख घेवया. शुभ वर्तमानाक आमची काळजां तयार करून सगळीं उबी रावया. Soy sorvespora, soy sorvespora, soy sorvespora, soy sorvespora. सोम्या तुजें उतर स्वता वरवीं आमकां संस्कारलेली कर. Soy sorvespora, soy sorvespora, soy sorvespora, soy sorvespora. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोम्या. जेजू जिदेवांच्या एका देवस्थानान एका सुनवारा दिसा शिकवण दितालो. 18 वर्सां देंवचारान वायटाकारान केल्ली तसली एक बायल थंय आसली. ती सारकी पोंगी जाल्ली आनी कितेंच केल्यार तिच्यान तकली उखलून नीट रावंक जायनासली. जेजून तिका पळयली आनी आपणाशी आपूण हाडून म्हळें, आगे तुज्या वायटांतली तूं सुटली. आनी आपलो हात तिचेर दवरुना फुडें ती सारकी उबी जाली आनी देवाक दिनवासूंक लागली. पूण सोनवारा दिसा जेजू पिडा रोख बरो केलो देखून देवस्थानांतलो अधिकारी रागार जावन असो लोकांक उलोवंक लागलो, वावर करूंक 6 दीस आसा, त्या दिसा येयात आनी बरी जावन वचात, न्हय सोनवारा दिसा. परतीफाळून सोम्यान तांकां म्हळें, आरे धोंग्यानो, तुमचे भितरलो जोण एकलो धांवणूक बांदलोलें आपल्या पेडाक पाड्याक घाडव्याक सोडून ताका सोनवारा दिसा उदकाक व्हरना, तर 18
तर 18 वर्सां देंवचारान भावून दवरलेली ही आब्रामाची दुवेक ह्या शनिवारा दिसा सोडोवची न्हय आसली अशें ताणें म्हटलेलें आसतना सगल्या ताच्या दुस्मानांक लॉस जाली पूण ताच्यो अजापाच्यो करण्यो पळोवन सगल्या लोकांक मोठी खोस जाली. जेजू क्रिस्ताची शिवर्तमान हे वाकाणी तुका क्रिस्ता. प्रतीच्या बाबडीनू कालच्या दिसा आमकां एकलो फारिसे येवन जेजूक प्रश्न करता सगल्या कोण व्हरतो काय तो सुमूर्तीचो खंयचो पळय तो आनी ताका तो सांगता सगल्या तुज्या काळजान सगल्या तुज्या बळान तुज्या दोनया देवाचो तुवें मोग करचो. हो पयलो कायदो. आनी ह्या पयल्या कायद्यान आमी पळयता ह्या पयल्या भागान 3 मानामेत आसा जे आमकां देवाची भक्ती करूंक आनी आमी देवाक फावो तो मान दिवंक आनी आमचें जिवीत पवित्र करूंक देवान आमकां फावो केलें. आनी सोंत सांबाळूंक जाय. आदल्या कोरारान सोंत सोनवार आसलो. आतांच्या काळार नव्या कोरारान सान सोंत केन्ना आयतार आयतार पडून. ड्युट्रोनॉमी एक्झोडस सुटकेचें पुस्तक चॅप्टर 31 बरे भाशेन सांगता सोंत कित्याक पाळूंक जावो. 3 कारणां दिता. एक कारण म्हटल्यार देवान तुमकां 19 सुटकेचें पुस्तक 19:4 बरे भाशेन सांगता. ते म्हणटा देवान तुमकां म्हणटा इगलाच्या पांखाचेर धरून तुमकां इजिप्तांतली भायर काडून तुमकां म्हणटा आपली पोरजां करून घेतल्या देवान. तूं इतली काडून सगळ्या संवसाराच्या लोकां मदली तुमकां विचून काडल्या, इस्रायलाक विचून काडल्या आनी आपली खाशा पोरसां जावंक विचून काडल्या. देखून देव म्हणटा तुमी म्हजी पोरसां जातली आनी हांव तुमचो देव म्हणून दाखोवपाक ह्यो सोंत तुमी पाळटल्यात. एक कारण. दुसरें कारण तांकां सांगता ती जावन आसा म्हणटा एक कोराराची खुणा. कसल्या कोराराची खुणा? जशें देवान 6 दीस वावर केलो आनी स्वर्ग आनी पृथ्वी रचली आनी 7व्या दिसा विसव घेतलो ते भाशेन तुमी तुमच्या जिवितान 6 दीस वावर करतल्यात आनी 7वो दीस तुमी देवाक भेटयतल्या. तो विस्वाचो दीस जातलो. आनी तिसरें कारण म्हटल्यार पास्कांची परब. देवान पयलो मेंढऱ्याक मारून मेंढऱ्याचें रोगत वावरून एके इस्रायल पोरजेची सुटका केल्ली पास्कांची परब समोर म्हूण. तीच पास्कांची परब नव्या कोरारान तोच जेजू पास्कांचो मेंढरो ताका मारून ताची भेट करून देवान एक नवो कोरार स्थापलो ताचो आमकां उडगास करता. ही तिसरी खुणा. मोगाळ बाबडीनू हाका लागून आमी सोंत सांबाळूंक जावो. सायबीण मायन केलें काय? सायबीण मायन केलें आनी हें तिच्या जिवितान आमी दिसती पडटा तें. ती जिदेव एकाच देवाक सोत मानता, जिव्या देवाक सोत मानता ती. ताका लागून वर्साच्या वर्सा जेरुसलेमान ती वेताली देवाक बुजूंक. हें आमकां मेळटा. ती देवाक विस्वाशी आसली, एकाच खऱ्या देवाची भक्ती ती करताली. हें आमकां ताचे वरवीं दिसून येता. दुसरी वस्त सायबीण मायत सोबे आमी पळयता ती देवाक दिनवासनेची भेट भेटयता. दिनवासनेची भेट आपल्या जिवितान देवाचो हात पडोवन दर दिसा आपल्या जिवितान देवाचो हात पडोवन देवाची महिमा वाखाणटा. आनी हेंच तिचे आमकां दिसती पडटा. तिच्या जेन्ना ती हें गायन एलिझाबेथागेर वचून हे मॅग्निफिकात उचारता आनी देवाची कर्तुबां वाखाणटा. ही ती परगोटणी ती देवाक करता. आनी तिसरे सुवातेर ती आपल्या जिविताची भेट एक निर्मळ जिविताची भेट बापाक कोत्ता. कही जेजूक ती आपणायता, जेजूक ती आपल्या जिवितान सांबाळटा आनी जेजूक ती मनशांचे सरवणे खातीर दिता. आनी एके भाशेन आपल्या जिविताची भेट निर्मळ भेट ती देवाक करता. हेंच कितें आमी आयच्या पयल्या वाचपान आयकलां. ह्यो तिनूय वस्तू आमी पयल्या वाचपान आयकल्या. जाल्यार मोगाळ बाबडीनू आमच्या जिवितान ती पाडची गरज आसा. आयज आमकां आयताराचें मीस येवप म्हणल्यार कितें?
तो एक कायदो कसो आमी पाळटा खरो, आनी जायते फावटी इट इज कन्विनियन्स. आमकां जाय पळय थंय आमी मिसाक येता, जाय तेन्ना मिसाक येता, केन्ना सोनवाराची येता. म्हणल्यार ना, जरी तर देव म्हणटा हा तूं म्हजो देव, हांव तुमचो देव, आनी तुमी म्हजी पोरजां जाल्यार एक पोरजां कशी आयतारा दिसा तुमी येवन म्हाका वाखाणणी दिवंक जाय, तुमी दाखोवंक जाय हो एकवट. म्हणल्यार आमी हे इगोर्जेन ती इगोर्जेन ती इगोर्जेन थंय वता ना, हो एकवट देवा सवे आमी दाखोवंक जाय. हे पवित्र सभेन आमी आसा म्हणटोत, याज्ञिका खाल आसा म्हणटोत, जावंक जाय तो दीस संडेत. हांव म्हणटलो संडेच जावं दी, कित्याक आदल्या कोरारान म्हणटा जरी तो तूं संडेच्या दिसा वावर करशी तुका मारून उडोवचो. हें पवित्र पुस्तक सांगता. आनी पवित्र सभा आमकां सांगता एकूच कितें काडलां, जरी तो तूं वावर करताय, सारकोच वावर करता, तुजें पोट सारकें बरो ना, तुका त्रास पडटा, तुका वयचें पडटा संडेचो वावर, तेन्ना तुवें सोनवारा दीस येवन वावर करचो. त्या दिसा तुवें मिसाक येवचें, सोनवारा दीस मिसाक येयल्यार जाता. पवित्र सभा सांगता, पवित्र पुस्तक सांगिना, पवित्र पुस्तक सांगिना. म्हणटोच सोनवार आमी पाळोवंक जाय की आमी खरीच देवाची पोरजां म्हणून देवाक आमी दाखोवंक जाय. हें करूंक आमी वावरुया. दुसरें हांव म्हणटालो, हें आमकां वाचप म्हणटा दिनवासनीची भेट भेटोय देवाक. दिनवासनी दिवप जावन आसा भोव व्हडतें. 6 दिसांनी देवान तुज्या जिवितान जाय तें बरें केलां, ताका लागून त्या देवाशी ये. देवाचो हात तुज्या जिवितान तुवें पळयलाय सगळ्या वेळार सगळे सुवातेर, जाल्यार त्या देवाक ये आनी तुजी दिनवासनी देवाक भेटोय. म्हळ्यार जायते फावटी अशें आमचें जायना. जायते फावटी आमी सोनवारा दिसा वावर कोत्ता. दुडवांची आशा आमकां लागल्या एकदां. दुडवांची आशेक लागून, ताका लागून म्हणटा जो कोण दुडवांची आशा कोत्ता, कुडीच्या वणवण्यां खातीर जियेता, दादोसका एक बुल्ला, ताका म्हणटा सुर्गीच्या राजान वांटो ना. जाल्यार त्या दिसा आमी देवान दर दिसा म्हज्या जिवितान कितें केलां, ह्या 6 दिसा त्या दिसा देवाक दिनवासूंक आमी येवची गरज. देवाचो हात आमच्या जिवितान जेन्ना आमी ओळखिता आनी देवाक आर्गां दिता, तेन्ना देव आमची देणी ओदीक आनी ओदीक वाडटलो आनी आमकां सांबाळटलो. आनी तिसरे सुवातेर आमकां म्हणटा हें वाचप, पयलें वाचप, जशें क्रिस्तान आमच्या मोगान भरून आपणाच्याच जिविताचें बलिदान देवाक केलें, ते भाशेन तुमी करात. आनी हाका लागून जेजू म्हणटा सोनवारा दीस कितें करचें, बरें करचें वो वायट करचें, सोनवार कहो म्हणून पवित्र करचो, मिसान वांटो घे, देवाक दिनवास आर्गां दी आनी सोनवारा दिसा बऱ्यो कन्यो कर. जशें जेजून आपल्या जिवितान मनशाच्या मोगा खातीर, देवाच्या मोगा खातीर आनी मनशाच्या मोगा खातीर आपल्या जिविताचें बलिदान केलें, तशेंच तुमी दर दिसा हें करची गरज आसा. तेन्ना मोगाळ बाबडी न्हू, आमी दर दिसा पवित्रायेन वाडटल्या आनी ही पवित्राय जोडूंक पावतल्या, जशें सायबीण मायन केलें. तर हे सायबिणीची मजत ह्या मिसाच्या बलिदान आमकां मागून आमी ओदीक आनी ओदीक हो सोन बरे तरेन सांबाळून पवित्रायेन वाडूंक आमकां आदार दी म्हणून मागुया. आमची काळजां तातूंत घालता, आमची मनां दुखोर पिदा, स्विकार करून रातून मागता. देणी आमची भेटूंक घालता, आमची काळजां तातूंत घालता, आमची मनां दुखोर पिदा, स्विकार करून रातून मागता. गोवांडो आदार हाडटा, नाकाचो रोस समोर पिदा, आमचें सूख तूं सोबेतोयता, मानून घे म्हूण विनोद करता. म्हज्या बाबडीनू हें मोशांनी तुमचें बलिदान सोर पदवेदार देवा बाप्पाक मानता तसलीं सांबण मागात.
हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मोलांत आनी मोहिमेक आमच्या नाके पयस सभेच्या आदाराक सर्वेस्पोर मानून घेव. मोहिमेवन देवा आमच्या बाप्पा, तुका आमी भेटयत हांव ती त्या देण्याचे तुजे दोयाल दिसगार. अशें आमची सेवे वरवीं तुका अदीक मोहीम आमी दिवंक फावूं हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवान. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आमची खाळसां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पोराताय उबारता. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वसूया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बाप्पा, तुझ्या भक्तांच्या वैभवा खातीर तूं अजापवंत म्हूण ओळखून आमी तुका दिनवासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. भाग्यवंत आंखवार मारयेचो भक्तीन आमी आयज उडगास करता आनी तिच्या दिनवासनीचें गीत गावून तुजी कोणवाळाय आमी वाखाणटा. शेकांशेक पृथ्वीचेर कितलें व्हडती तुजी विस्मिता, सोरखाडी मनशां थंय कितलो अप्रमीत तुजी दयाळाय. तुजे ल्हानवीक चाकोन्नीचेर खालती खायेन तुवें नदर घाली आनी असो सरवंडार मनीसकुळाचो तुजो पूत जेजू क्रिस्त आमचो समी तिचे वरवीं आमकां फावो जालो. ताचे उदेशी देवदूतांचो सगलो दलबार संतोशान तुका वाखाणटा सर्गार. तांचे वाखाणणेक आमचेय ताळे मेळून आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दोलबारांचो सर्वेस्पोर तूं, स्वर्गानी संसार भल्ला तुज्या वैभवान. उंचसर्गी तुका सै सै, सर्वेस्पराचे नावीन येता तुका सै. उंचसर्गी तुका सै सै. बापा कडोस पवित न्हू सगल्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले कुशेन कोसमळून सुसूंक वेच्या आदी ताणें उडो घेतलो तुका वाचून तो मुडलो, तो आपल्याची सांग दिलो आनी म्हळी हो तुमी समेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पंची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्याची सांग दिली आनी म्हळी तुमी समेस घेयात आनी हातले पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची कास, नव्यानी सासणी कोराराचें रगत पातकाचे बोगसणे मेळच्या तुमचे पासत आनी समेस मनशां पासत तें वारवतलें हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गोट परगटुया. जेजू मेलो, जेजू जिवंत जाला, जेजू नव्यान येतलो. बापा जेजूच्या मन्नाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सरमणीची काल तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवथेल्या आमा समेस्तान पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा की पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवन बाप्पा, फिलिप नरे आमचे गुंगडी बाप्पान आनी सगल्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो वरवासो धरून मेल्यान ते आमच्या बा भयणीची काकलूत कर. तांकां तुजे इस्तागोतीन मेल्ल्या समेस्तान तुजें परसोडीत मुखार मोड पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची ही वेदी भोंवतणी एकठांय जाल्ल्या तुज्या पुतान दुवांची काकूत कर. आंखवार मरी देवाची माई संगाती तिच्या पोथी भाग्यवन झुजे, भाग्यवन दोरदुथा, सांत झुजे वाज आनी सांत क्रिस्टिफर आनी आमच्या आस्कारीन आनी सोर खाडी तुका मानवल्यान त्या सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखान आमकां वांटो दी. ताचे संगता तुजे महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं, त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू संगता, त्या जेजू थाय पवित्र आत्मेचे एक मनान सर पदवेदार बाप्पा, सर वंदोर आनी वैभव तुका सासणाच्या ससनान. आमेन. आमी देवाची भोव मोगाळ आनी पवित्र परजा. जरी तर देवाची आमी मोगाची परजा आनी जसो देव आमचो पवित्र आनी आमी पवित्र ताई जिवंक देव आमकां आपयता जाल्यार सोंत पाळुया आनी दर दिसा देवाचे पवित्रायेन वाडोवंक आमकां आदार मागुया. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं,
तुझे रायस आमकां येवंक, तुजे कशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपतचो रायस आयज आमकां दी, आनी आमी आमचे चिंतलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां मागोस, आनी आमकां थाळणीन पडोवन दिवं नाका, पूण वायथांतली आमकां निबाळ. सर्वेस्परासुर वायथांतली आमकां निबाळ. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सुरवंदरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरमाशान उतरेकता. तर आमकां तुज्या उदार काकुतीन सर पातकांतली सुटोय आनी सर आकातांतली वाचाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजे सासनाच्या सासना. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें शादर थांग म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचे न्हय पुंचे पवित्र सभेच्या बावडताचे देसका आमचे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी, आनी तूच तिका एक वतान समान, जो जियेता आनी राजवत चलयता सासनाच्या सासनान. आमेन. समेची शांती सदां खा तुमचे सव्या आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक माई मोगान शांती दिवया. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काटले आमची काकलूत कोर. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काटले आमची काकलूत कोर. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काटले आमकां शांती दी. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुजी कूड आनी रगत हांव शंग वेता, ती आमचे जठ्ठे आनी खाल साडीन आसा, पूण तुजे काकुतेनी आमचे वसोक कुडीक आनी ओतम्यांक ओकोत आनी भलायकी दी म्हूण मागता. हे देवाची शेली दोर दिसा होच पास्कांचो गोट समोर मोन जेजू आमकां आपले कूड आनी मास दिवन आमकां पवित्र करता. ह्या जेवणान दोर दिसा वांटो घेवन फुडें सरतात ते आमी सगळीं सुभागी. सुम्या तुवें तुजे म्हज्या भितर भितर म्हाका येवचें फावना. म्हाका फावना, पूण तुजे तुज्या उतरांनूच एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. मेळटली. ओत्मीक कोमयावाचो आक्ट. म्हज्या जेजू, भोव पवित्र संस्कारांत तूं सदांच आजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानता. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग करता जेजू, आनी तुका म्हज्या ओतम्यांत शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव ओमळीक मास रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलेल्या परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटा. तुजे सोरशिल्लो कडसरूंक केदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. क्रिस्तान आमचो मोग केलो आनी आमचे खातीर दुमनबीत परमळाची बोळी कशी आपणाचीच देवाक भेटवणी केली. प्रार्थुया. जेजूच्या आनी आमच्या मोगाळ बापा, तुज्या संस्काराचो आमकां पूर्णपणी फळ फावो आसा. ताचे वरवीं आमकां जेजूच्या मरणान आनी पुनर्जीवनपणान वांटो मेळ्ळा. तर जे खुण्या रुपान आमी समोरमून घेतला ते हे जिवितान स्वतान आनी स्वर्गार सुपूर्णायेन आमकां मेळोशें कर. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. सर्वेस्पोर तुमचे सोम्या आसूं आनी सर पदवेदार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूंक वचुया. जेजू क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. Socorrigi
सदोय जावं पवित्र आनी कोत नासलेलो गोर्ब भो भाग्यवती आंकवार मारेचो सदोय जावं पवित्र आनी कोत नासलेलो गोर्ब भो भाग्यवती आंकवार मारेचो आमच्या बापा सुर्गींच्या तुझें नांव पवित्र जावं तुझें राज आमकां येवं तुजे कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपडो ग्रास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षिता तशी आमची पातकां मोगोस आनी आमकां डायनेर पडूं दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार नमान मरी कृपेन बोलोली सर्वेस्पो तुझे तायसा वस्तोऱ्या मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूज जेसू बाईंद मरी दावचे माई आमा पिया खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आतां आनी सदां होतां काल आमेन तुझ्या गर्भान ए आंकवारी तूं वर्तोली निर्मळ माग आमचे पासून बापा लागीं ताच्या पुताक तुवें जोडून दिलोय प्रार्थुया ए देवा तुवें कोत नासलेल्या गर्भा वरवीं भाग्यवंत आंकवारीच्या तयार केल्लें पुरतें बिराड तुज्या पुताक आमी प्रार्थना तुका जो दोळ्या मुखार घेवन मरण ह्याच पुताचें संभोवली तिका सगळ्या कोतांतली मेळून घेवंक आमकां तिच्या मागण्यांन येवच्याक तुजे सोरशी नितळ जावन सगळ्या पातकांतले जेजू क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं आमेन नोवेनाचे मागणे ए माये पेरपे सुकोरीचे पळे म्हाका एका निर्भाग्या पातक्याक तुज्या पांयां लागीं हांव प्रार्थना तुका आनी दवरता तुजेर सगळो म्हजो विस्वास ए माये काकलुतीचे चुरचुऱ्या कोर मोचे हांव आयकोतां सगळ्यांनी तुका पचारलेली आसरो आनी बोरवासो पातक्यांचो जा तर म्हजो आसरो आनी म्हजो बोरवासो पाव म्हाका मोगा पासत जेजू क्रिस्ताच्या उगड तुजे हात म्हाका एका दुर्बळ पातक्याक जो येता आनी आपल्याकूच भेटयता तुका तुजो सासनाचो चाकोर कसो हांव दिनवास आनी आर्गां देवाक दिता दिलो देखून म्हाका ताचे काकलुतीन हो विस्वास तुजे ताई खात्री जशें हांव सोत मानता म्हज्या सासनाच्या साल्वासोवाची कोटा जायते पावटी आदी निर्भागी जावन पडलो कित्याक हांवें तुका उलो केलो ना हांव जाणो तुजे मोजोतीन हांव जोयत व्हरतलो हांव जाणो तूं म्हाका मोजो दितेली म्हूण जोर हांवें म्हजी भेट तुका केल्यार तुजेर पातयेवन पूण भियेता पातकांच्या ताळणेन तुजो आदार मागोना जायत म्हूण आनी ह्या वरवीं इबाडीत म्हूण म्हजो आत्मो हो पळय वर्तता उपकार सो मागता तुजे थंय ह्या वेळार उगीच रावन तुमकां जाय तें सायबीणमाय लागीं मागात आनी हांव प्रार्थना तुका तुजे लागीं तुका दिसता त्या पोरमोणे कोण भाशेन आनी केदना म्हाका तो मेळूंक ओदीक करून एमकोंडाच्या चोपक्याच्या वेळार सदांच तुका उलो करूंक आनी म्हणूंक तुका ए मोरये आदार म्हाका दी माये पेरपे सुकोरीचे निर्मी नाका हांवें सांडूंक म्हज्या देवाक अशें जावं नमान मरे कृपेन बोलोले सर्वेस्पो तुझे तायसा वस्तोऱ्या मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूज जेसू मागीर तूं मरे दावचे माई आमा पिया खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन माई पेपे सुकोरीचे निर्मी नाका हांवें सांडूंक म्हज्या देवाक
नमान मरे कृपेन बोलोले सर्वेस पो तुझ्या दायसा उस्तोऱ्या मोदें तू सोदो आनी सोदो तुसो पूज येसू मागीर ते मरे दावशे माई आमा पिया खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. माई पेरपे सुकोरीचे निर्मी नाका हांवें सांडूक म्हज्या देवाक नमान मरे कृपेन बोलोले सर्वेस पो तुझ्या दायसा उस्तोऱ्या मोदें तू सोदो आनी सोदो तुसो पूज येसू मागीर ते मरे दावशे माई आमा पिया खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. माई पेरपे सुकोरीचे निर्मी नाका हांवें सांडूक म्हज्या देवाक भाग्यवंती मोरे आदार दी अदृश्टांक सांपडलोल्यांक मजत कोर ओसोक्त काळजांच्यांक खुशाल कोर दुखां गळयतल्यांक माग पोरचे पासून जा शारांतीन देवाच्या मुण्याऱ्यांची विनोद कोर सगळ्या देवाक भेटयलोल्या ओस्तोऱ्यां पासत फावो कोर तुजो आदार सगळ्यांक जे मागतात तुजो सासनाचो आलाशिरो तुका केले आमचो आसरो ही सायबिणी आदार दिना गरजा आनी दुखी कोतिनी प्रार्थुया ए सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें आमकां दिल्ली माय मोरयेक आमची माय करून सदांच तयार आमकां आदार दिवंक आमी मागता तुजे लागीं आमकां फावो जावंक तिचो मायपणाचो आलाशिरो भोगूंक पावूंक सदांकाल फोड तुजे सोडवणेचो तूं जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनाक आमेन. सोमी जेजू क्रिस्त आसूं तुमचे मदें तुमकां राखूंक तुमचे भितर तुमकां सांबाळूंक तुमचे मुखार तुमकां वाट दाखोवंक आनी तुमचे फाटल्यान तुमची जतन करूंक आनी तुमचे वयर तुमचेर आशिर्वाद घालूंक बाप पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर सगळ्यांचेर आपलो आशिर्वाद घालूंक आमेन. क्रिस्ताची कूड Maria mai curbeci Godavinzol